The Goa Contractor Union has praised Chief Minister Dr. Pramod Sawant after the PWD scrapped 20% below floor cap on tender bids. Calling the move historic, the union said it promotes fairness and healthy competition, ending favoritism in the bidding process. एक हिस्टॉरिकल स्टेप हे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि PWD मिनिस्टर जे खाते ताचे कडेन आसा हाणें घेतिल्ले आसा आनी आमी युनियना तर्फे तांकां तांचें अभिनंदनूय करता अशें ऐतिहासीक पावल उखल्ल्या बद्दल आनी आमी तांकां तांचे आभारूय मानता. आमी पर्सनली वचून तांचे आभार मानतले पूण हे एक पब्लिकली आमी तुमच्या थ्रू तांचे आभार मानूंक सोदता. हे जे सर्क्युलर आसा कित्याक खुबश्या गोंयकारांकूय कळूंक जाय हे फक्त कॉन्ट्रॅक्टरा पुरते मर्यादीत नाशिल्ले तर हे जे टॅक्स पेयर्स आसा गव्हर्मेंट एक्सचेकर जे आमी म्हणटा ताका लॉस जाय सारके हे सर्क्युलर आशिल्ले. हे 2001 पासून चालू आसा आनी मदीं 2005 हे फाटीं घेतिल्ले पूण 2007 परत ते सर्क्युलर लागू केले. एक्चुअली दीस सर्क्युलर इटसेल्फ इज इलिगल आणि हे हांव तुमकां एक सांगता. स्वता जो तेन्नाचो सेक्रेटरी विजिलन्स आशिल्लो ताणें स्वता नोटिंग्सान बरयलां की कशा तरेन हे इलिगल ते. तरी आसतना हे सर्क्युलर कित्येक वर्सां चालू आशिल्ले. जवळ जवळ 17 वर्सांनी खंयच्या तरी मिनिस्टरान डेरिंग केलें, धाडस दाखयलें हे सर्क्युलर फाटीं घेवपाचें आणि ताका लागून आमी हाका ऐतिहासीक निर्णय मुख्यमंत्र्याचो हांव म्हणटा. कारण हे जे सर्क्युलर्स जे फाटीं घेतला आतां जे घेतला 26/5/2025 आतां ते फाटीं घेतिल्ले आसा. आतां टेंडर प्रोसेसिंगान कितें जातालें जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर टेंडर प्रोसेसिंगान पार्टिसिपेट करताले तेन्ना एक तांणी स्लॅब केल्लो. टेंडर म्हणजे कितें की कमीत कमी जितले वचूंक मेळटा आनी जितलो फायदो गव्हर्मेंटाक जाता तितलो गव्हर्मेंटाक मेळूंक जाय म्हणजे लोकांचे पयशे वेस्ट जावंक जायना म्हणून हे टेंडर प्रोसेसिंग आसता. एनी टायप ऑफ टेंडर इज फ्लोटेड की बाबा ताजो फायदो गव्हर्मेंटाक जावंक जाय आनी लोकांचे पयशे वाट लागचे न्ही ताच्या खातीर ते टेंडरींग सिस्टम केल्लें आसा. आनी टेंडरान असो प्रोसेस आसता की तुका जाय तशी तूं लो वचूंक शकता. म्हणजे एक एस्टिमेटेड कॉस्ट आसता गव्हर्मेंटाची. सपोज 10 लाख कॉस्ट आसा गव्हर्मेंटाची एका कामाची जाल्यार जर कॉन्ट्रॅक्टराक फिजिबल दिसता की ताका फायदो जाता पूण तो तें काम 8 लाखान करूंक शकता जाल्यार ताका ती मुभा आसूंक जाय 8 लाखान करपाची 7 लाखान करपाची आनी वयलो जो 2-3 लाख फायदो आसा तो गव्हर्मेंटाक मेळटा. एक एक्झाम्पल हांव सांगता. पूण आतां कितें जातालें ते जे सकयल येवपाची लिमीट आशिल्ली जे सकयल बिलो आमी म्हणटा बिलो वचपाची जी लिमीट आशिल्ली ती गव्हर्मेंटान 20% सेट केल्ली. 20%च्या सकयल येवंक मेळना. म्हणून हाका लागून जातालें अशें की कॉन्ट्रॅक्टर जर सकयल कोण बिलो येता जाल्यार सगळ्यांक 20%टार येवचें पडटालें आनी ते आयिल्ल्या कारणान फेवरेटिझम वाडप. म्हणजे 20% येतकच तो अधिकार मागीर कोणाक वतालो एक तर कन्सर्न ईक वतालो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी ताच्या वयर मागीर बाकीचो मिनिस्टर आसा ताका वतालो आनी मिनिस्टर किंवा ई हो डिसायड करतालो की कोणाक काम मेळचें. आनी हातून कितें जातालें की फेवरेटिझमूय वाडटाली आनी करप्शनाकूय चान्स मेळटालो. आनी अशी सिस्टम म्हणजे जातून करप्शन वाडटालें जातून फेवरेटिझम जातालें अशी सिस्टम PWD मिनिस्टरान बंद करप टू एलिमिनेट करप्शन. दीस इज अ स्टेप टू एलिमिनेट करप्शन.